म्युन्सिपालिटी इश्यू ना आमी एका सर CM सराक मेळपाक गेल्ले आमकां आपयल्ले सर आमकां स्पेशल स्टेटस लायला म्युन्सिपालिटी वर्कर आमी खूब वर्सां जालीं डेली वेजीस काम करताले डेली वेजीस कॉन्ट्रॅक्ट सरान आमकां स्टेटस लावन आमकां बरें आमचें हें केल्लेलें आहा आमी त्या सराक थँक्यू म्हणपाक आमी स्पेशली येयलेले तुमच्या म्युन्सिपालिटीन किती जाणां हेजो बेनिफीट जातलो आमकां म्युन्सिपालिटी 12-13 जाणांक बेनिफीट जाता सो तुमी हॅपी आहा आमी आमी थँक्यू बरें सर आसा खूब वर्सां आमी हें करून बरें आसा बरें स्टेटस बरो दिवन हें केल्लेलें आसा आमकां बरें दिसलें कित्याक आमकां अशें कोणी करूंक नासलें आतां आमकां केलें आमकां खूब बरें दिसलें कित्याक आमकां पेमेंट वाडलो आमकां बरें दिसलें हा पेमेंटूय वाडयलो हय आतां पेमेंट वाडलो म्हणून आमी सराक मेळपाक गेली कितले पेमेंट जाता तुमकां पेमेंट कितलो जाता तुमकां स्टार्टींग आनी आतां कितें जालें मॅडम 700 पेमेंट दिताले आमकां डेली वेजीसाक 700 फॉर लीव आनी कितेंच नासलें आमकां बेनिफीट कितेंच मेळटा मेळनासलें आमकां रोवल्यो जाल्यार आमकां एबसेंट लागताले पूण आतां आमकां लीव दिला 15 दिसांक एक लीव मेळटा सीक लीव मेळटा परत ते सगळें सरान हें केलें बरें केलें आमकां बरें थँक्यू तेव्हा तुमचें फूल नांव सांगचें म्हजें नांव अर्जून आसोलकर पेडणे म्युन्सिपालिटी